John 8:26, page 8:26. Ce are putea ce are povit atme ce n-a fi. Amen. Sărvesc pe tu ce să vă asu. Tu ce să vă asu. Păi bănu, ce vii zara sa deva ce dene. Ia sau săran, e deva ce dene cu ce ami ce ta. E am zăbau siril, e dene ce vii ta ce tăne sau săran salle. Siril am sabau, chenna taka saito mugaslo firguiso, zau aplea kutumbaco, zau povisubin borovar kurpak tache mon asle. Pun devan taka lanshe jibit dile, ponasani ek, varsache. Pun tatutlean tanen भरपूर आपल्या जिवितान बरे उदार काळीज आणि मोगान भरलेले असले ताका देव करीतपणी सासणे सुख दितलो ताका इनाम दितलो उदीक करून हे दुखवलेले कुटुंबा पासत ताचे आवय बापाय पासत करीतपणी आम्ही पुसवून देऊया कित्याक भयण भावनू हे जिवीत आमच्या हातांना पूर्ण देवाच्या हातान आसा देखून आमी ह्या संवसारान आमचे सुरवात कोत्ता यात्रा कोत्ताना बरे भाशेन आमी करूंक आनी हाची आमकां इनाम उपरांत देव दितलो देखून देवाच्या हातान आमचे जिबीत घालून दिसता दिसपटी आमी आमची कृपा देवाची कृपा घेवन ह्या मिसा भेटेन आमी वांटो घेवया सगळ्या आमच्या पातकाची दुग्धर म्हणया आव पातकी आणि तुमका बाबडे मोसो गुन्या उत्सव सांगता मनाचे दोन सरून वाईट अधर बरे सोडून आवे साईत पातका केल्यात मोसो प्राद मोसो प्राद मोसो प्राद या पासोत बंदेव सदांचा कुवार मरी सगळ्या दुग्धाने भक्ता आणि तुमका बाबरेनो मुझे खातिर आमच्या सर्वेश्वरा देवालागी विनोती करा कोणतातून मागता सर पदवीदा देव आमची काकूत करूंक आणि आमची पातका बक्षूंक आमका शासनाच्या जिविताक पावूंक आमेन Sumya ka kutu,
Bratuia, sor budvedara ani kakudusara java, tujhya bhagacha putan ap kushin amche katir moron susle. Taka pudeon siril tujhya putak, jeduchya punojjan punachya soityant mato di. Amcha subiyao tujhya puta jukrista urvet karadhyo, tujhya puta tume chayak punan chiyata, ani razvat tuleta sa sasnang. Amen. Durmdutacea itihasa vele vatsop. Isteu, curpe nani bolan boron, loca mode volio kuna ani vizmita în curtalo. Mupt zalelancea, munlolea, deustanat le tore zan, toșen skai zan, sirencar ani alexandriecar, ani tia bair, siliciecea ani aziece, Torezan uprasle. Te isteva core vad vivad curung lagle. Punto zanvain, ani otmean borun uloita lodicun, taka furo curung tance lagi goronasle. Te apasot, tani guptin, torea munshang, lons dili, ani tanka oshe murung shikoile. To Moisisacir ani devacir ninda uleta te ami aikola. Oshe tani lokak ani zantyang ani shastryang fuloile. Ani te sogle aile ani istevak durun tani maha durm sobe mukar velo. Ani tui oshe sangung tani lotik sakshidar toyar kele. Ia povitr zagyacer ani somurticer homonis adului tot asa. Tane oșe mullole ami aikola. Nazaret so Jesu ia povitr zagyacer nisonton curtolo ani Moisesan dildeoriti ruvisho bodoltolo. Ani tacer nodor mar zalear, maha dorm subint bostole, tanka tace mukamol, eka deu dutace mukamol, koshe distale. Deva ce utor he? Deva ce vorocar. Tu
ce utor tu, tacea moca ce cobosa. Ce sunt ca loca tu zvartu, am ca baba și pa unghi. तुमचे सभ्यासु तुमचे सभ्यासु मातीबा परमणे येशू ख्रिस्ताचे वर्तमान महिमा तुका सोबिया लोकांचे उरपंचे पडून येशू डोंगरार चढलो तुही तो बसलो आणि ताजे शिष ताजे सोशी आयले त्यांना तांचे कडे उलोवन अशे तो शिकोंक लागलो कुशे मनान गरीब ती सुभागी सुर्गीचे राज तांचे शांती सुभागी प्रितम तांचे दायस रुदन कोत्ता ती सुभागी देव तांका भुजवण दितलो प्रामाणिकपणान तानेता तन भुकेता ती सुभागी देव तांका धादोशी कोत्तलो दयाल ती सुभागी देव तांची दया कोत्तलो काळजा नितळ ती सुभागी ती देवाक फळितली संस्काय कोत्ता ती सुभागी देव तांकां आपली भुरगीं म्हणटलो प्रामाणीकपणा खातीर धुमाळो सोंसतात ती सुभागी सुर्गीचे रायस तांचे म्हजे खातीर तुमकां अपमानतीत तुमकां धुमाळो दीत आनी सगळ्या जिनसाचे वायट तुमचेर आड उलयतात तेन्ना तुमी सुभागी खुशाल आनी सदोस बरी जायात स्वर्गार भोव व्हडली मुसरी तुमची येशू ख्रिस्ताचे शिवर्तमानी वाहणी तुका ख्रिस्ता रुदन कोत्तात ती सुभागी देव तांकां भुजवण दितलो हे जावन आसा एक भागी जेन्ना कुटुंबान दूख येता घोडेक जायते पावटी मोन्नां येतात घोडेक पिडा येतात पूण हे भागी आमच्या मनान आडुया रुदर कोत्तात ती सुभागी देव तांकां भुजवण दितलो भयण भावनू आयज खेरीतपणी वो कुटुंब दुकान भरलेलो आसा कित्याक एक फामिलीचो वांगडी ना पूण हे निळटना खेरीतपणी हे फामिलीन आयज हेत भागी आपल्या दोळ्या मुखार धरून जियेल्यार उदीक देव तांकां भुजवण दितलो रुदन कोत्ता ती सुभागी देव तांकां भुजवण दितलो पळय भावनो जेन्ना कुटुंबान दूख आयलें तेन्ना सगळें सोंपलें अशें दिसता जेन्ना आमी जेजूच्या पुनर्जेतपणाचे परबे सभ्यार आमी जायते ह्या दिसांनी खबर आयकता शीस जेन्ना जेजू मेलो सगळें सोंपाडलें दिसलें आनी भुसवण दिवपाक कोण ना आनी दार बंद करून ते भितर आसले पूण जेजू पुनर्जिवसान तो भितर आयलो आनी ताणें खुशालकायेचीं उतरां शिसांक म्हणलें शांती तुमकां इनोमान जेजून केलें शिस पयले भियेले पूण उपरांत जेन्ना जेजून म्हटलें शांती तुमकां पूण उपरांत जेजूक पळोवन जेजू पुनर्जिवन जालो तें पळोवन शिस खुशाल जाले एमाउस वाटेन दोग शीत चलताले आनी ते सगळे निराशीत जाल्ले सगळे सोंपाडले जशें दिसले पूण जेजू तांचे मदें आसलो आनी उण्याच्या म्हणण्या वरवीं तो पुनर्जीव जेजू म्हूण ताणें अणभवलो
우리 바오누 암체 집에트 야 송서라는 소플레 어셰 소글레 암체 가바르 살레 어셰 디스탐가 운나 암체 고래 집에트 송서라는 아하 땀가 익디스 대와시 암가 왔다 아니 디오 디오 암가 부손디다 아이스 뭔가 집어버려 놓 पहिले वासपान आम्ही ऐकला आणि आणि एक बागी आम्ही पडला कशे भाषेन प्रामाणिकपणा खातीर धुमाळो सोंसतात ती सुभागी सुरीचर आयज तांचे सांच देव जेन्ना ताचेर जायते ताका धुमाळो सोंसचो पडलो आणि हे प्रामाणिकपणा खातीर तो झियेलो पूण ताका धुमाळो मेवलो ताचेर बोगलाटां घातली तो घडीक आचेर ताचेर देवाचेर आड उलयता अशें म्हणून ताका गुन्यांवकार केलो पूण तो जेजू गोवाय रावलो ताका घडयेक जिवेशी मारलो पूण तो जेजूक सदांच गोवाय जालो आयज म्हाका बाबडे न्हू आमी प्रामाणीकपणान जियेतना स्वतान जियेतना आमकां घडयेक जायते कोस सोंसचे पडटले घडयेक आमी आमचे क्रिस्तियापोवणे हे दिलां घडयेक जायतेर आमचे विरोध येतले पूण आमकां पवित्रा वरवीं आमकां सांगलां की आमी जेजूचे सैनीक आनी जेजूचे वांगड कशे आमी तर स्वतान आमची वांगडूक आसत जाल्यार देव आमकां सांडटलो जायत देव आमकां केन्नाच साडिना घडयेक आमचेर कितले गुन्यांव घालीत बोगलाटां घालीत पूण देव आमकां साडिना देव आमचे आमचे बरोबर ताचे आसणे सदांच आसा देखून आमी खुशाल जावया कित्याक देव तर म्हजे सवय आसा म्हाका कसली भिरांत हें जालें सांच देव घडीक ताका माणतीरपण सोंसचें पडलें पूण तो जेजू गवाय जालो आयज म्हजे बाबडेन हें भाग्या आमकां खेरीतपणी एक एक भागी जावन आसा एक एक जावन आसा चावी ही चावी आमी आमच्या जिवितांत धरून आमी ह्या संवसारांत जियोंक गरजेचें एक एक भागी ही चावी तर आमी बरे भाशेन जियेतले जाल्यार ही भाग्या आमकां जिवितान आमकां ल्हान जावन आनी खरेतपणी प्रामाणीकपणान आनी स्वता पासत आमी जियोंक ही भाग्या आमकां शिकयता तर भयण भावनू मरणांतल्यान आमचें जिवीत काबार जायना मरणांतल्यान सगळें सोंपडलें अशें जायना पूण मेल्या उपरांत आमकां एक भरमासो आसा आनी तो म्हणल्यार देव आमकां साडिना पूण देवाची एक दीस आमी खुशालकायेन वेतल्या देखून ह्या संवसारांत घडयेक जायत्यो वस्तू आमकां भुलयता घडयेक संवसारांत थेवे एकठांय करूंक आनी हे सगळे एकठांय केल्या उपरांत आमकां दिसता की आमी खुशाल जियेतले म्हणून ते ग्रेस मनशा भाशेन ताणें आपल्या जिवितांत कितें केलें ते ग्रेस मनशान आपल्या लागीं आसले तितले सांबाळून दवरले आनी आतां म्हज्या अत्म्यांक खाचे मुसामार अशें म्हणटलो पूण उपरांत ताका देवाचे उतराची संदेश येयलो इतले तेवे तुवें एकठांय करून कोणाक दवरल्या आयज राती तूं मरचो आसा तेन्ना म्हजे बाबडेन हे तेवे ह्या संवसारांत आसा ते आमकां भुलयता आनी आमी भुलता घडयेक हे थेवे आमकां दिसता ह्या संवसारांत आमी बरी करून जियेतल्या खुशाल पूण ना म्हजे बाबडेन हो संवसार आमी सोडून वचचें पडटलें देखून आमचो भाव घडयेक ताका थोडींच वर्सां मेवलीं पूण ताणें आपल्या जिवितान जावं आपल्या गोच्छ्याक आपल्या आवय बापायची निगा घेवन आपल्या कुटुंबाची पोबीस सुबेची ताणें बरे भाशेन जावं आपलो मोग आपलो भाव ताणें भेटयलो आनी ह्या पासत ह्या आमच्या बाबाक आयज ती तर हृदन कोत्तात पूण देव तांकां आयज बुजवण दिता ह्या आमच्या बाबाक आयज कितें जाय ताका फुलां नाका ताका व्हडलें व्हडलें आमी नाका पूण व्हडलें देणें आमचें म्हणल्यार जावन आसा मागणें आयज आमी कोतकोत्यान ताच्या तुम्या पासत आमी मागणें करुया ह्या मिसा भेटीन व्हडल्यांतलें व्हडलें हें देणें आमी मिसाची भेट ताका दिता आनी ह्या मिसाचे भेटेन
खेरीतपणी ताच्या अतम्या शांत संस्काय दी म्हणून आणि स्वर्गीयान ताका पावय म्हूण आम्ही खेरीतपणी ह्या मिसाचे भेटेन आमचे मागणे आम्ही उभारुया. आणि तुमचे बलिदान सर्वपदवी देवपाक मानतो असले जाऊन मागा तुमचे आत्म्याचे बलिदान पहिल्या मनाकाने मोहिमे आमच्या आणि अटके मोबी सभेच्या आदाबाग सर्वेस्फोर मानून घेऊ. सर्वपदवीदार आणि भो दयाल बापा, या बलिदानावरवी सिरेल तुझ्या पुताक जेजूच्या रक्तान धुवून काढ, जाका तुवें पवित्र स्नानान नितोड केलाय, ताका आता कोणवडायेन पूर निर्मळ करून तुझ्या मुकामडाचो परसड भोगूंक दी. त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्यावर भी आमेन. सर्वेस्व तुमचे सवे आस, तुमचे सवे आस, आमचे काडसा उभारुया. आमेन. दी सर्वेस्वराय बात, सर्वेस्वरा आमचे देवाक दिन वासुया. होय ओशो आमी करून फाव. सर्वेस्वरा पवित्र बापा, सर्वपदवी दारानी शासनाचे देवा, सोर काले सोरताय आम्ही तुका दिनवासूंक फावो. व कायदो निस्सो आणि आमच्या फाजीसो मनातलो जीवन चलल्याचे जोरफी आमकांय भागी पुनरुज्जीवपणाचो भरवासो उद्यालो. मरण कोणाकूच चुकना म्हूण आमकां तूं भक्ता तो रमत जिविताची बसावणी आमकां भुसवण दिता. सरस्परा तुज्या भारत जिवीत स्वर्णा ते बदलता. ह्या संवसारांतले बिराड म्हणून वेता आणि स्वर्गार शासनाचो निवास तयार जाता. तिकून देवतांनी भक्तांक सांगा ती निरंतरी आम्ही तुझी स्तुती गायता. Yeah.
Supovit, tu soglea povit pana cinsor, tu cea povita tebeag darun ideri povit cur mactau. Sauti amca amcea somiau ci tu crezi staci cur anirogot. Aples cu cene cost maron sasung veceadi, tane unogetlo, tu ca tirvasun tomullo, tu aplea șisang dilo animule. वो तुम्ही समय ज्ञात आणि खयात ई मोची कोण तुमचे पसत समर्पूची तेस परी जेवण जातो स्थाने कालस घेतली तुका नव्यान दिन वासलो ती आपल्या शिसांग दिली आणि म्हणे तुम्ही समेस घ्यात नातले पियात ई मोच्या रक्ताची काल्स नव्या आणि सासने करचे रगत पातकांचे बक्षणे मेळच्याक तुमचे पासत आणि समेस मनशा पासत ते भरवतले ए मोच्या उगडासा करत जेजूच्या मरणाचो आणि पुनरुत्थानाचो आम्ही भक्तीपुढे उगडास कोत्ता आणि वो जिवीताचो उडो आणि सर्वांची काल तुका समर्पिता तुझे मुखार येऊन आणि तुझी सेवा करूंक आमकां फावकली दिवन आम्ही तुका दिनवासता आणि जेजूची कूड अंदरगो शिवतल्या आमा समेस्तांक पोवीत आत्म्यावर व्यक्ताय कर म्हण आम्ही नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्खे प्रथमीचेर विस्तारलोले तुझे पवित्रतेचो उगडास कर फ्रांसीस आमचे भाग्यवंत बापा फिलिप नरे आमच्या गुणे बापाक आणि सगळे याज्ञिकी भरगवती का प्रतिमगान भरे सर्वेस्परा तुझ्या चाकरास इलाची काकूत कर ताका या संवसारांतलो तुवेन आपूण व्हेलोय जसो पवित्रना जेजो बरोबर मेलो तसोच ताचे बरोबर तो पुनर्जिवंत सांग पुनर्जिवंतपणाचो बरोसून मेल्या ते आमच्या बाबडींची काकूत कर तांकां निश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुझे परसळीत मुखामोळ पडूंक फावो कर आबा समेस्तांची दया कर म्हाका तुकवार मरे देवाची माई सांगाती तेचो पोती भावसे भाग्यवत दमदूतान सरकारी तुका मानवल्यात त्या सगळ्या भक्तां बरोबर शास्त्रांच्या सुखांत आमकां वाटाती तुमचे सांगता तुझी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुझ्या पुतावर भी सगळी बरोबर जे सगळे मागणे आम्ही म्हणूया आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुझे नाव विजा तुझे राज कायो तुझे खुशी सरकार सता तशी सौसरा सा आमचो दिसपट आज आजम काली आणि आणि आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पत्का बस आणि आमका काही पडून देऊ नका पण वाईटातली आमका निवार सर्वेस्परा सर्वेटातली आमकां निवार दया कर जिवितान सवस्काय आमकां दी स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुडभंडारा
Jesus Christ na parvashana trakta ho toram ka jo udhar ka kutin sor patkan sutoy sor akatan le batai kitya prasuti putvi ani mahima tu chi sasna cha sasna sobya Jesus Christ tu ve tu cha dom du tang mle tumka shandorta moji shanti tumka ji tam cha patka che noi pun tu je pavis sobi cha bhavale tu disgal ani tu kushi parmani ka shanti di an tust ka ekvadan samad sachyata andaraj mul choleta Sasanacha Sasanam. Amen. Sovya Shantis Nakal Tumche Sovyasu. Tumche Sovyasu. Ekam Ekak Mogan Shanti Juvya. Devache Shivi Sasarache Akatoli Amchi Shan Samadhan Ditalo, O Jesu, Yavudaya Charupanasa, To Amka Bhor Ani Gotai Dita, Jivitan Kustang Phudakurung, To Amka Shukti Ani Bhor Dita, Taja Chaur Apayla Tisogli, Subhagi. Samiya, Tumeva Javitari Yoke, Maha Bhavana, Purmuti Chai Kajutra, Maha Bhavana Ki Vedali. Thank you.
Good evening, everybody. My name is Calisto Gonsalves, son of Cyril Gonsalves. My dad was a dedicated family man who was always there when you needed him. Seeing so many people here to say goodbye to him today shows how loved he was and how much he will be missed. Dada, you have given us memories that will be always in our hearts. You will be truly missed by everyone. I would like to thank the parish priest.
Christ, Rev. Father John Fernandez, for this Eucharist celebration. I would like to thank each and everyone gathered here on behalf of my whole family, and to everyone who helped us financially, staying up late during the nights at the hospital, providing spiritual help, transportation, logistics, food, and physical supports through their presence during the difficult times. God bless you and love you, Dada. Sumi munda au sorgatan de olalo chiwundo Umundo kata to satsang chiwastalo Au ditolon to munda mochi mas Sonsarak jivit medichak au to dita Pratya Sorgi chibapa Amche katir kudusar marun Muyemot pununchion sallo Tia tuche eklias putato sanskar amigatla Yatacha Pascancha Gutaur Vinitoli Sound Am Sabau Sril Tacha Barbur Puno Jun Sangmur Aminumurta in Bakta Test Christ Tet Tuchaputa Jilchenafi Amen. Melli Kurik, Matik Lautso Kaido, Bavartachi, Sali Parmane Paltana, Dona Devakusasan Pratuya, Yam Chapavachi, Ami Matik Lato Vinashikur, Sarispur, Boktacha Vargan, Punjot, Ovinashikurum, Anita Sotmo, Pointaches of Mantmuru, Oshe, Mornacha, Sanatlan, Patkacha, Fasla Bapalang Sutun, Rajasan, Borea, Gonesh Kantar, Sasanik Raja Puriver, Nirunta Webo, and Boy Sangat Takapau Sank. Sărăspărătă calaboi, ani niște
Zita Melia, Soglever, Bunimanisa, Jesus, Angata Punocion, Totatola Muntir, Permission Patiatam. Ya Vinachi Zivitan to Jatakarak, Sabar Daren to be Bulloi, Oshe to Jaudar Monachi, Ari Christi Tai Boktachi, Ekotishkuna, Amkadili, Dikun Abituka, Dinvastam. Sarez Pram Chepraton to Kakutin Marunge, Tuche Sakarak, Surgidara Gur, and Amia Sonsar Azuna Santi, Bavarta Chautani, Ekameka, Buzur Dishikur. Oshe Jun Savepau, Tuja Sangatanam Chia Baberbur, Amisoglis Nakal Chiong Teskrista, Am Chia Sumerbe, Amen. Deodut Tuka Wikutan Gion Murun, Tuja Enevil Rock Sakshi, Tuka Swagat Gurum, Ani Sorgicha, Jerusalem Sharan Murun, Pavonk. Jesus,
Tujhe lagi prarthna hai kam kam Tujhe lagi prarthna hai kam kam Tujhe lagi prarthna hai kam kam Tujhe lagi prarthna hai kam kam
Vaikalaki Prata Vaikamka. Thank you.
Masa begini begini masa buk dah lama ni. Why is it?